येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेख पळयचे हेडलाइन्स। गोयात जायत आसा मर्डरांचेर मर्डर, दिसपट्टे मर्डरर आनी गुन्यांवकारी आसा सापडत। हे गोयात चल्ला कितें? सरकार आनी गोंयकारांनी चिंतपा सारको प्रस्न। गोयात घडत आसा एका फाटोफाट एक अपघात। गिरी बसी पोंदा चिड्डून दुचाकी चालक खलास, जाल्यार अडन्या केपें बसी पोंदा चिड्डून बायलेचो गेलो जीव। सालेरी नवे घरात घुसले चोर, बायलेक धमकायली, दाखयलो सुरो। 2.5 लाखाचे भांगराचेर केले हात साफ, वाडोवची पुलीस गस्ती, लोकांनी घातला गाराणे। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। मंगळारा गिरी रस्त्यार दुचाकी चलोवप्याक बसीन धपको दिल्ल्यान दुचाकी चलोवपी बसी पोंदाक आयलो। या अपघातात दुचाकी चलोवपी आगताक खलास जाला, जाल्यार परवरच्या फ्लायओव्हराचे काम चालू आशिल्ल्यान पुराय रस्त्यार माती पडटा, जाका लागून दुचाकी चलोवप्याक खूप त्रास जाता। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। अपघातांचे सत्र चालू आसा। आयज गिरी जो हायवे आसा ग्रीन पार्का कडेन थंय एक मेजर असो अपघात जालो। ह्या अपघातांत ज्युपिटराचो चालक आशिल्लो ताका जाग्यारूच मरण आयले। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बसीन 2 व्हीलरवाल्याक धक्को दिल्ल्यान हो अपघात हांगा जाल्लो आसा। जो चालक आशिल्लो ताका इतलो जोरान धक्को दिलो की तो बसी पोंदा गेलो आनी ताका जाग्यारूच मरण आयले। ही घडणूक जेन्ना म्हापसा पुलीस स्थानकाक मेळटा तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा धांव घेतली, तशेंच ते हांगा घडणूक घडिल्ल्या सुवातेर पावले। तशेंच फायर फोर्सूय हांगा पावले, कारण अपघात इतलो भयंकर आशिल्लो। तो बसी पोंदा चिड्डिल्ल्या कारणान रस्त्याचे सगळे वटेन रगत आशिल्ले। हे सगळे येवन फायर डिपार्टमेंटान हांगा रस्तो सद्या क्लीन केल्लो आसा। आमी हांगा पळोवपाक शकतात थळाव्यांचे अशेंय म्हणणे आसा की जी माती हांगा रस्त्यार पडटा त्या खातीर खंय तरी ज्यो गाडयो हांगा स्लीप जाता आनी त्याच्या खातीर खंय तरी हो अपघात हांगा जाल्लो आसा। पण हे जे आतां माती पडटा पळय, ह्या म्हयन्याभराकूच माती पडटा आनी हांगा खूब स्लीप जातात, स्लीप जावन पडटात। कोण हेजेर कोण पळयना। हांगा अजून ती त्या हेजे कडेन पळय ती सारकी ग्रीन पार्का मेरेन माती पडत आसता आनी इतली आतां तरी कमी जाल्या माती, सकाळच्यान माती खूब आसता। तूं कितें तो स्लीप जावन पडलो आसतलो हेजे वचून। आतां आमी काय फुड्यान नासल्यार वेगळो स्लीप जावन पडलो आसतलो जावं धक्को दिलो आसतलो, कोण म्हणटा गाडी व्हरलो बस व्हरलो फास्ट आसलो, आमी काय दोळ्यान पळोवंक ना न्हू। कितें जालें एक्झॅक्ट कितें जालें? आतां माती आहा ही घालतात भरतात सगळी रस्त्यार येयल्या आनी ते रस्त्यार येता हे मोठो एक स्लीप जावन पडटा। कसो जाला एक्सिडंट खबर आहा? तो सर्वीस रोडा वयलो येतालो? बस सर्वीस रोड हां, आनी तो वयल्यान हां। बसवालो पळपाक सोदी। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगावकर आणि मुझैफ शेख। पर्रा बांदकाम सुवातेर ओडिसाच्या एका कामगाराचो क्रूर पद्धतीन खून जालो। पिडेस्ताचे 2 दुबावीत वांगडी तबीर आनी ताच्या बापायक पुलिसांनी अटक केल्यात। पिडेस्ताक तकलेर मानेर आनी खुबश्यो जखमी जाल्ल्यो। पर्रा फोंडेक वाठारांत एका कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर काम करपी 2 लेबरां मदीं बरोच वाद जालो आनी ह्या वादाचें रुपांतर खंय तरी खुनान जालें। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हो जो 2 लेबर हांगा काम करताले त्यांच्या मदीं बरीच झगडी जाली आनी खंय तरी चाकून दोगां मदीं वाद जालो आनी हांगा एक मेजर असो खून जाल्लो आसा। ही घडणूक जेन्ना म्हापसा पुलीस स्थानकाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब हांगा धांव घेतली आनी ह्या घडणुकेन जे संशयीत आरोपी आशिल्ले तांकां चल्याक आनी बापायक दोगांकूय म्हापसा पुलिसांनी सध्या अरेस्ट केल्लो आसा आनी फुडलो तपास म्हापसा पुलीस करीत आसा। गोयात खून प्रकरणात वाढ जायत आसा। गोयात अशें कित्याक चल्लां हे सरकारान आनी गोंयकारांनी चिंतपाची गजाल आसा।
गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. धवळी फर्मागुडी बायपासार टेम्पोन बैलाक धपको दिलो. टेम्पो लवणलो जाल्यार बैलाक जाग्यारच मरण येयलें. ड्रायव्हराक किरकोळ दुखापत जाल्या आनी कितलो तेंप वयतलो गोरवांचो बळी. लोकांक प्रस्न पडला. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. व्हड एक्सिडेंट जावन एक गुरुवार एक बैल तो एक्सपायर जाल्लो आसा आनी दुसरी म्हटल्यार जी गाडी मोकल्या ती टेम्पो ती ओवरटेक जावन दुसरी सायडीर पडलेली आसा. हे एक्सिडेंट फक्त हांगा आतां जाताकूच कित्याक जी स्पिडीन जे येतात ताका लागून चड जाता आनी दुसरे टर्न आसा आनी टर्न जावन मुखार डिवायडर आसा डिवायडर लागून ते फास्ट येतात आनी लोकांचो डिमांड आसा की हांगा एक फ्लायओव्हर जावचो म्हणून ना जाल्यार हो एक्सिडेंट हांगा जायत आसा कित्याक हाजे पयलीं हांगा मनीसूय एक्सपायर जाल्ले आसा गोरवां कितलीच मेल्लीं आसात ताका लागून लोकांचो डिमांड आसा की हांगा फ्लायओव्हर जावचो आनी लोकांचो जीव वाटोवचो म्हणून. कितें घेवन येयलो तूं खाली स्पिडीन येयलो काय कितें आनी हांगा कितें लायट बीन आशिल्ली तूं गोरवां कळोंक ना तुका लायटीचेर काय ना लायट आशिल्ली तूं कितें मार लागला आतां तुका मार कितें लागला आनी कोण आसले गाडयेन कोण ना मरे. खुबशे अशे कितलेशेच इन्सिडंट जाले म्हणजे म्हयन्याक म्हाका दिसता 2-3 अशे इन्सिडंट जायत आसता आनी तेजें कारण म्हटल्यार गोरवां ही रस्त्यार अशी भोंवतात गोरवां आनी तेंचे कोण आवय बापूय कोणाक खबर ना आनी मागीर ते चूक मागीर गाडयांचे करचे पडटा ड्रायव्हरांची करचे पडटा. पंचायत तर हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता पूण फाल्यां सकाळी पंचायतीन कितें एक्शन घेतली जाल्यार जे गोरवांचे कोण आसा कोण पळयता ओनर आसा ते येतल्यान मागीर गोळा घालतले कितें म्हणून ती पंचायत एक्शन घेता म्हणून. पूण पळोवपाक गेल्यार अशें मनशाची आतां सुदैवान की ताका ड्रायव्हराक कांय जाल्लें ना गाडी पडलेली आसा पूण ड्रायव्हराक कांय जाल्लें ना पूण अशें गोरवां रस्त्यार सोडप एक्चुली सारकें न्ही. पयलीं फाटीं अश्योच 2-3 म्हशी मेल्ल्यो मोठो एक्सिडंट जाल्लो पूण सुदैवान कोणाक मनशाक कोणाक कांय जावना आशिल्लें. जे रोड केल्लो आहा इंजिनियरींग फूल फेल आसा. हांगा चड गरज आसा आमकां फ्लायओव्हराची. आतां दर म्हयन्या हांगा अशी गोरवां मरत आसता आनी गोरवां ही लोकांनी अशी रस्त्यारूच सोडलेली आसता ताका आनी पर्याय कांयच ना. लास्ट टायम जर पंचायतीन जर गोरवां उठयली कोण तरी तांकां झगडी करूं येता मारूं येता तांकां गोरवां जेन्ना उखलता तेन्ना आनी जायते पंचायतीन सोल्युशन आनी हेकाय सोल्युशन ना तेन्ना आयज रस्त्यांनी अशी गोरवां पडून जायते एक्सिडेंट जाता. हो रस्तो आमचो इतलो डेंजर जाल्लो आसा हांगा आयज गोरवां मरतली फुडें हांगा मनशां सुद्दां मेल्लीं आसा ना म्हणिना तुमकां. हो रस्त्याक लोकांचो हांगा पब्लिकेचो डिमांड आसा तो फ्लायओव्हर. हांगा पळोवपाक गेल्यार सगळे वळणां तितून मदीं भगवती देवळा कडेन मदीं डिवायडर आसा तितून मदीं फॉरेस्टान झाड रोयल्लीं आहा. लोकांचें म्हणणें आहा कित्याक त्या झाडां हितून फुडें गाडी कोणाक दिश्टी पडना फुडें येता ती. ताणें हो लायटीचो खांबो उडयलो आनी हांव जस्ट पावलो हांवें पळयलें की स्पार्क जालो म्हणून पळयलो आनी अक्षरशः ती गाडी जम्प जाली. म्हाका ती गाडी म्हज्या आंगार पडटा काय म्हणून सामकी हांवें कितें केलें ताबडतोब गाडी ब्रेक दामून रोखडी न्यूट्रल करून रिवर्सान आनी फाटीं वयली आनी गाडी तेन्ना स्टॉप पडली जावन प्लीज नाल्यार ही गाडी म्हज्या हाजेर पडटा. तूं खंयच्या येतालो? हांव आतां पणजेन येतालो फॅमिली आसली फॅमिली आशिल्ली हांव आशिल्ली चली आशिल्ली लोकांक आशिल्ली. आतां हेका कितें जालें ड्रायव्हराक ड्रायव्हराक काय ना आमी गेले गाडी रोखडी स्टॉप केली म्हजी गाडी भरलेली चिमुरकांनी गाडी हो टेम्पो पडलो पळयलो थंय स्टॉप जालो आनी हांव गाडी बंद करून भायर काडलो आनी पयलीं पळया आमी कितें आतां म्हणून जाल्यार पयलीं म्हाका तेंकां रग अशें वाजोन दिसलें पळयलें हो चिड्डलो काय नाका म्हणून जाल्यार मागीर कळ्ळें की हो येयलो म्हणून. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. मंगळारा ग्रीन पार्क वाठारांत उदकाची पायपलायन फुटली जाका लागून हजारांनी लिटर उदक फुकट गेले. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हांगा जेसीबी घालून कोयर काडपाचें काम चालू आशिल्लें. जेसीबीचो उदकाच्या पायपाक नेटान धपको बशिल्ल्यान ही घडणूक घडला. सध्या संबंधीत विभागाचे अधिकारी थळार आसात. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट.
गिरी ग्रीन पार्का कडेन उदकाची मेन पायपलायन फुटल्या। ही मेन अशी पायपलायन तुम्ही माझ्या फाटल्यान हांगा पळोवपाक शकता। उदकाचो जो प्रेशर आसा बरोच व्हडलो आसा आणि हजारांनी लिटर उदक आसा वेस्ट केल्लेले आसा। अशी माहिती मेळ्ळ्या की खंय तरी हांगा जी गार्बेज पडल्या ही गार्बेज क्लीन करपाक हांगा कोणी तरी जेसीबी घातिल्ली आणि ही जेसीबीचे काम हांगा चालू असताना ही पायपलायन फुटल्या आणि हजारांनी लिटर उदक जे आसा वेस्ट केल्लेले आसा। आता हांगा PWDची संबंधित यंत्रणा हांगा पाविल्ली आसा आणि ते हांगा इन्स्पेक्शन करीत आसा। तो केन्ना फुटला पायपलायन? आमकां खबर ना कितें जालें, आमकां एकट्यान फोन केलो ही पायपलायन फुटल्या म्हणून आमी धांवन येयले। कोणी खंय हांगा जेसीबी घातल्या। जेसीबी कोणी घातला आमकां कांय खबर ना। तो जेसीबी घेवन पळो आमचे येई कापयला। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू। 70च्या सालेली नव्यान बांदिल्ल्या घरात 2 अनोळखी मनशांनी घरात घुसून घरात आशिल्ले एके बायलेक सुरो दाखोवन धमकायली। उपरांत 2.5 लाख रुपया मोलाचे भांगार चोरून पळ काडलो। या वाठारात ह्यान पयली लेगीत चोरयेची प्रकरणां घडल्यात। पुलिसांनी हांगा गस्ती वाडोवची अशी मागणी सरपंचान केला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आम्ही सध्या सालेली गांवान आसा आणि हांगासर खुबश्यो चोरयो जाल्या अशें आयकलां। आतां आमी पळयता की फाटल्यानूच म्हाका एक घर दिसता, तातूंत आषाढी एकादशी दिसा चोरी जाली आनी तातूंत एक ती बायल रातची म्हणल्यार ती घरान तिजो घरकार नाशिल्लो आनी तो कामाक वता अशें आयकलां। तो नासलेली संदी साधून चोरांनी ह्या घरान प्रवेश केलो आनी तिका धमकून तिजें मंगळसूत्र तशेंच दुसरे भांगराचे वस्तू चोरयेक गेल्या अशी आमकां म्हायती मेळिल्ली आसा। पूण आतांय आमी पळयता की हे जे घर आसा ताच्या लागीं कांयच ना, सगळे जंगल एरिया आसा आनी गांव मातसो फुडें आसा। हांगासर एकूच घर आसल्या कारणान जे चोर आसा तांच्यांनी ही संदी साधलेली आसा। आतां म्हायती मेळ्ळ्या की हेतून पुलिसांनी चवकशी केल्ली आसा, वाळपय पुलिसांनी, आनी एकट्याक सस्पेक्टेड म्हणून अरेस्टूय केल्लो आसा। हांगा जी अशी घरां आयसोलेटेड प्लेसीस आसता थंयसर अश्यो घटना खुबश्या वेळार हांगा घडल्या ह्या गांवान अशें कळ्ळां। कित्याक आतां सद्या कडेन प्लॉट जाल्लेले आसा आनी लोकूय पयस हितून घर बांदतात। हितून जे हे जाता की अश्यो ज्यो घटना घडटा त्यो अश्यो जाग्यांचेर घडटाना आमकां दिश्टी पडटा। आतां पुलीस आपली कारवाय करीत आसा, पूण फुडें कळटलें की जो सस्पेक्टेड आसा तो खरोच चोर काय तेणें हें केल्लें आसा। पूण अजून पर्यंत पुलिसांनी तशी माहिती आमकां दिवंक ना। पूण अशें कळ्ळां की हांगासर ज्यो चोरयो जाता त्यो परत परत खुबश्या वेळार घडल्या कारणांनी हांगासरच्या लोकांनी मागणी केल्या की हांगासर पुलिसांनी आपली जी गस्त आहा ती वाडोवपाक जाय आनी अशे आयसोलेटेड प्लेसीस जे घरां आसा तांचेर थोडें लक्ष दिवपाक जाय। 1-2 दिसा पयलींच आमच्या सालेली गांवान एक चोरी जाली, दिसा ढवळ्या चोरी जाली आनी त्या चोरांनी चाकू दाखोवन एका घरान वचून एक महिलेक चाकू लावन तिच्या घरांतली चोरी केली। ही सगळ्यांक खबर आसा आनी पेपरारूय ते येयल्ले, म्हणजे एक सगळ्याक ही मॅसेज पावल्ली आसा। पण अशे प्रकार जावंक जायना दिसा ढवळ्या गांवान। म्हणून हांव एक पुलिसांकूय सांगूंक सोदता की तेंच्यांनी आमचे सालेली जे नवीन प्लॉट्स जाल्या थंय नवीन वस्ती जाल्या त्या वस्तीन मातशें पेट्रोलिंग इल्लें वाडोवंक जाय। तशेंच सबंद होंडा पंचायत क्षेत्रांत दिसाचेंय बीन पेट्रोलिंग जाय आमकां आनी रातचें बीन पेट्रोलिंग जावपाक जाय। मातशें पुलीस सतर्क आसपाक जाय, कित्याक हे जे नवीन प्लॉट जाले ते लोकूय नवीन येयल्ले आसा त्या गांवांनी, तेंचे गांवांशी चड तितले अजून कॉन्टॅक्ट्स येवंक ना, ते मातशें सायडीक पडटा। त्याच भागांत प्रामुख्यान चोरी जाल्ली आसा, 1-2-3दा जाली चोरी। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आणि मुजेफ शेख। अडण्या बशी पोंदा येवन एके बायलेक मरण आयले। बाळी सावन सावड्ड्या वचपी बशीक ती राविल्ली, पूण ती चडटाना पडली आनी टायरा पोंदाक चिड्डली खंय। ड्रायव्हराक कळूंक लेगीत नाशिल्ले खंय। पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आमी आसात ते केपी पुलीस स्टेशनार आसात आनी आमच्या फाटल्यान जी बस दिसता ह्या बसीन एक बायलेचो जीव घेतले कडेन आसा आनी ही बस सद्या केपी पुलिसांनी पंचनाम करून केपी पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसा। सांगपाचें म्हणलें जाल्यार ही बस जी आसा ही बाळ्ळी साकून जेन्ना सुटली केपी सावड्डे वचपाक त्या टायमार अण्णे हांगा जेन्ना एक बायल ह्या बसीक रावताली, ह्या बसी ड्रायव्हराक सुद्दां खबर ना ती आपल्याल्या फाटले टायरा पोंदा पडली म्हणून। आनी ती बस जी आसा ही बस हांगसर अण्णेच्यान ती केपे गेली आनी केपेच्यान सावड्डी पावली। कुडचड्यार जेन्ना पावली फाटल्यान कोण तरी पळयलें की ह्या बसी पोंदाक एक बायल मनीस पडली म्हण। तेणी केपेच्या पुलीस स्टेशनार रोखडो फोन करून सांगलें आनीक मागीर केपेच्या पुलिसांनी कुडचड्यार वचोन
बस स्टँडार वचोन ही बस जी आसा ही आज हांगा हाडून दवरले कडेन आसा. सद्याचो केपेची PI जो आसा वो इन्व्हेस्टिगेशन करता आनीक जो PSI आसा तो सद्याक आयगो आसा आनी तेणें पंचनाम केले कडेन आसा. आमी इतलें सांगतात की हो जो बाळ्ळी साकून केपें वचपाचो रोड जो आसा वो कितलींशीं वर्स जालीं असोच आसा. तेका वायडनींग करपाक दिले आसतना सुद्दां अजुनूय त्या रोडाची वायडनींग जालें ना. कितलीशे वर्स पयलीं रोड एक्वायर केले कडेन आसता जमीन वायडनींग करपाची, तरी पूण PWD कडच्यान जाय तसो रिस्पॉन्स म्हणून तो मेळना आनी म्हणून हे एक्सिडेंट जातात. हो रोड अशी रावले कारणान आनी येरादारी चड आसली कारणान हांगा व्हडले व्हडले कंटेनर हे सायडीक वयता. आतां तुमी वयता की एवरी डे एक्सिडेंट जाता, एवरी डे थंय जीव वता. म्हणजे खंय तरी हांगा PWD ऑफिसरान पळोवन जे वायडनींग करपाचें जें काम आसा हें बेगीच्या बेगीन करचें म्हणून मागतात. सद्याक केपेंचो पुलीस जो आसा वो फुडलो तपास करता आनी ही जी बायल मनीस आसा ही जाणटी बायल मनीस आसा. रोड कितें जाला, रोड सगळो पाड जाला. पाड जाल्ले आनी रोडाचें मातशें एक्सटेंशन जावपाक जाय आसलें. रोड बारीक जाला, ट्राफीक चड जाला हेजेर आनी एक एटलिस्ट पळोवपाक जाय आसलें एक जाणटी मनीस चडटा ती बसीचेर ते पळयलां कंडक्टरान नेग्लिजन्स जालें आनी ती टायरा पोंदाक येवन तेजी फाटले वयल्यान गाडी गेली. रस्त्याक लागून ते कितें म्हणटा ह्या रस्त्याक फोंडा हेची लागून नेमकं ते फोंडा पडली अशी. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक. राज्यात अपघातांनी भर पडत आसा. शिद्दोना NH66 भिरांकूळ अपघात जालो. या अपघातात वेगान धांवपी गाडयेन लायटीच्या खांब्याक धपको दिलो. या अपघातात पुराय गाडयेचो चुरो जाला. गाडयेंतले 5 जाण जखमी जाल्या. तांचेर GMCत उपचार सुरू आसा. पळयात. गोवा 365 खातीर समरिता खणगावकार आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. वेळसाव शेतकार पारंपारीक शेतांक नव्यान उर्बा दितात. तरणाट्यांनी आनी नुस्तेमारांनी पारंपारीक शेतीत वांटो घेवचो अशें आवाहन वेळसाव फार्मर्स असोसिएशनान केला. वेळसाव फार्मर्स असोसिएशनान वेळसावच्या पुर्वजांच्या शेतांचे पीक करपाक आणि ताचे पुनरुज्जीवन करपाक सुरवात केल्या. खूप काळासावन उपेक्षित आशिल्ल्या शेतांचे पुनरुज्जीवन केला. असोसिएशनाचो अध्यक्ष रुकोजिनो डिसोजा हांणी थळाव्या तरणाट्यांक पारंपारीक कृषी पद्धत आपणावन आपल्या दायजा कडेन परतून जोडपाक उर्बा दिली. या उपक्रमाक लागून प्रेरीत जावन कितल्याशाच नुस्तेमारांनी शेतकी पुनरुज्जीवनान वांटो घेवपाचे उतर दिले. आमचो बॉब एलिस्टन हो एक यूथ जो फिशरीज तेगेले प्रोफेशन पण आज ताका हिंगा हाडला कितें दाखोवपाक की फिशरीसाचेरी काबार एडेचेरी काबार जायना. शेतांय आहाय आज पाड आहाय जायतीं शेतां. सो तुवें तरी आज हिंगा एक्सपिरियन्स केलें. तूं तुजे युथाक घेवन तूं एक कितें तरी आयडियार काडटलो आनी शेतां हेजे मुखार रोवपाक तुका संदी मेळटली. सो ताका लागून हांवें हिंगा आपयन हाडलें ताका की बाबा चोवपाक आमी कशें आमी जाणार आमी आदले मनीस कितले आज पासून शेतां व्हरोन आमी जियेताय ते भाशेन तुमचे फिशरीज जाले तुमचे रांपोण्यो आनी तेजेर तुमी पोट भोताय पूण तुमी हितूय मुखार सरपाक ताका आपयन हाडलो. शेता बाबतीन आमी आमकां नॉलेज कांय ना. हांवें बेश्टें कितें उलोवपाक जायना. फर्स्ट आय हॅव टू अंडरस्टँड प्रोसिजर प्रोसेस कितकोन जोत घालताय कितकोन शेत रोवताय आनी कितकोन सार मारताय ते सगळे प्रोसिजर पयलीं अंडरस्टँड जावपाक जाय. सो आय वॉज ओवर हियर. आय डि नॉट वर्क. हांव सकाळ शेतां गेलो आनी आय वॉज जस्ट ऑब्जर्वींग हाव दे आर डुईंग. सो इट इज एज पर माय दिस थिंग नो इट इज
म्हाका सद्या दिसतालें की आमचें नुस्त्याचें काम इतलें हार्डवर्क आहा म्हूण हिंगा इतलो हार्डवर्क आहा त्यो बायलो जेन्ना रोवताय तेन्ना तो बँड जाय न्हू इतली शेत रोवपाक इतली कास्तीक आहा सो म्हाका तेंचो एक जे ताका कोस्ट म्हणटा तें अंडरस्टँड जालें इट इज आमकां वयर रावन बरें इजी दिसता तें सारकें बरी शेत ग्रीन मेळ्ळी व्हेरी इजी बट मेशिनरी इज सेपरेट एंड अदर पार्ट इज तूं मॅन्युअली आपूण हातीन कोत्ता न्हू तें सेपरेट जायत जाण हाजी कल्टिवेशन इंतू फिल्डान भायर सोन देखून येयलोले भुरगे हाजी इंतू हे फिल्डान भितर सोले आनी हाजी उमेद येता हाजे हांव तेमकोडे हेरां कडेन मागता जोणाक लागीं खंयची देखून एक प्रॉपर्टी आहा कितें आहा तुमगेली भाटां बी आहा पुर्वजांची ती हें कोरे हाजी आमगेले गोवोरमेंटा कडच्यान आमकां जायती हें मेळटा संदी हार्वेस्टिंग मशीन बी मेळटा ती हाडून ती घालून तेच बरो फायदो करचो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. राज्यात मध्यम ते उटंगराच्या पावसाची शक्यता आसा. पावसाक खर वारे आणि गडगडाचो सांगात मेळटलो. तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. उटंगराच्या पावसाक लागून उष्णतायेंतल्यान विसव मेळटलो पूण हुंवाराची शक्यताय आशिल्ल्यान लोकांनी जतनाय घेवची. येल्लो अलर्ट. मध्यम ते उटंगराचो पावस. कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस. तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस. दर्यादेगेर शिटकावणी. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.